पक्षाचो प्रेस कॉन्फरन्स इतल्या आपयल्ले आसा ते म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की येता ते 50-60 दिसां भितर लोकसभा इलेक्शन जे आसा ते डिक्लेअर जावपाचें आसा आनी आमी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन आमचे दोनूय उमेदवार जे आसा उत्तरेन मनोज परब आनी दक्षिणेन रॉबर्ट पेरेरा हे डिक्लेअर केल्ले आसा आनी जे गांवाचे विशय आसा ते गांवाचे विशय अंडरस्टँड जावपाक जावं मिटिंग्स घेवन वाड्यार गांवांत आनी पर्सनल मिटिंग्स पर्सनली लोकांक मेळोन जे ग्रासरूट लेवलाचे विशय जे आसा ते अंडरस्टँड जावपाचे जे काम आसा ते आमचे दोनूय उमेदवारांनी सुरवात केल्ली आसा तशेंच तुमी पळयता आसतले जे गोंयकारांचे आनी गोंयचे विशय आयज तुमी पळयता गोंय काबार जावपाक पावल्लें आसा गोंयाक सोंपोवपाक उठलेलें आसा आयज बीजेपी जो सरकार जाल्लो आसा तांकां मातूय पडलें ना गोंयकारांक कशें फुडें व्हरपाचें आनी गोंयकारांक कशी दिशा दाखोवपाची आनी ताकाच लागून तुमी पळयलां गोंयचे जे सामान्य लोक आसा ते आयज सामके भिकेक पावल्ले आसा म्हटल्यार एक अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की जो धंदो आसा कामां आसा ही हातीच्या भायर पावल्ली आसा बेकारीचो तुमी रेशो पळया जावं बाकीच्या धंद्यांचो पळया आयज प्रत्येक कडेन आयज गोंयकारांचेर अन्याय जाता आनी ताकाच लागून आमी दोनूय जे आमचे उमेदवार आसा ते आउट केल्ले आसा आनी कोण मिन्स रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष एकूच हो पक्ष आसा जो पक्ष बीजेपीक टक्कर दिवपाक शकता आतां तुमी पळयलां आसतलें बाकीचे जे पक्ष आसा ते पक्ष कितें करता दोनूय वाटेन सेटिंगां करता मेळटा एकटें जाता निवडून येयल्या नंतर परत वयता बीजेपीन वयता आनी तांकां तेंको दिता आनी कशी सेटिंगां करता ही प्रत्येक गोंयकारांनी पळयल्ली आसा आनी ताकाच लागून आयज आमी ही बसका ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो मूल उद्देश म्हणजे आमी पयल्या पावण्यार म्हटल्यार आजून पर्यंत कोणाचूच आमचे कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्ले ना कोणाचेच कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्ले ना तशें आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान आमचे पयल्यांदा म्हटल्यार सुरवातीकूच कॅन्डिडेट डिक्लेअर करून एक पयलो पावणो जो आसा तो पार केल्लो आसा आनी ताकाच लागून आयज हे जे प्रेस कॉन्फरन्स आसा हे आमी आमचो जो मॅनिफेस्टो जो जाहीरनामो आसा गोंया खातीर गोंयच्या हिता खातीर आनी गोंयचे जे विशय आसा ते सेंटराक पावोवपाक आमचे गोंयकारांचेर अन्याय जाता तेजे झुजपाक खातीर हे आमी जाहीरनामो आउट करपाक लागून आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा सो हांव मागता सगळ्यां कडेन की आमी सगळे उबे रावन हे जाहीरनामो डिक्लेअर करूया जाहीरनामो आसा हो जाहीरनामो गोंयचे प्रत्येक जो इश्यू आसा जो मेजर इश्यू आसा तो इश्यू कसो हायलायट जातलो आनी कशें आमी फुडें व्हरतले हेजे विस्तारान तुमकां सांगपाक लागून आमचो नॉर्थ गोंयचो उमेदवार मनोज परब हो तुमकां सांगतलो तसोच मागीर रॉबर्ट पेरेरा जो सावथ गोवा उमेदवार आसा तोय तुमकां सांगतलो सो मागता मनोज परबा कडेन की तेणेन हेजेर विस्तार करचो आयज जी प्रेस कॉन्फरन्स आमी आपयला तशें विरेशान सांगले की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी पयली पार्टी आसा जेंच्यांनी आपले उमेदवार दोनूय डिक्लेअर केले ते सुद्दां गेल्या म्हयन्यान गेल्या वर्सा 19 डिसेंबर 2023 ह्या वर्सा आनी ते जाल्या उपरांत आतां आमी मॅनिफेस्टोय आमचो आयज रिलीज केला खुबशे जाण इलेक्शना पयलीं उलयताले 2022च्या पयलीं की भुरग्यांची पार्टी इमॅच्युअर पार्टी तेदीस विश्वजितान स्टेटमेंट केले की आमचो आमदार आसा तो सिरियस ना तेणी शिकोवन येवपाचें आयज येदी व्हडली स्वताक पार्टी म्हणटा बीजेपी सगळ्यान व्हडलें ऑर्गनायझेशन वर्ल्डान आपलें आसा म्हणटा सगळ्यान जगातली व्हडली पार्टी म्हणटा जगातले ह्या इंडियेंतले ह्या भारत देशांतल्या कितल्याशाच राज्यांनी तेंचे सरकार आसा पूण अजून पर्यंत तेंच्या कडेन कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूंक लागना अजून पर्यंत तेंच्या कडेन आपल्या स्टेटीचो आनी गोंयचो हो जाहीरनामो डिक्लेअर करूंक लागना जाल्यार हांव विश्वजीत राणेक इतलेंच सांगपाक सोदता की तेणी पयलीं आपली पार्टी कितली सिरियस आसा हें पळोवपाचें आपले पार्टेक तेणी शिकोवपाक लावपाचें शिकपाक लावपाचें कित्याक इतलीं वर्सां जावन सुद्दां जर तुमच्या कडेन कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक टायमार जायना आनी मॅनिफेस्टो रिलीज करपाक जर जायना जाल्यार तुमी इतलीं वर्सां राजकारण करून फायदो तरी तुमी कितें केला
आज आमी जो आमचो मॅनिफेस्टो रिलीज केला हे आमचे दोनूय आयज फाल्यांच्यान आमची डोर टू डोर कॅम्पेन आसा ही ऑल ओव्हर गोवा चालू जातली आनी ताका लागून ही जी पॅम्पलेट्स आसा जाहीरनाम्याची कम आमचो कॅन्डिडेटाची जी पॅम्पलेट्स आसा ही पॅम्पलेट्स घराघरान दारादारान गोंयकाराच्या पावतली आमी पावोवपाचो प्रयत्न करतले. आतां हेतून आमी व्हडलो जाहीरनामा म्हटल्यार तुमकां व्हडले आमी जे विजन डॉक्युमेंट जशे असेंब्ली इलेक्शनाक केल्ले भितर सगळे सविस्तर आमी पॉयंट घातलेले. तसो बूक रिलीज ना हो सिंगल पेज एक फ्यू पॉइंटर्स 10 पॉइंटरांचो हो मॅनिफेस्टो आसा. हो मॅनिफेस्टो आमी चिंतले की जे विशय गोंयचे पार्लिमेंटान पावपाक जाय, जेजेर पार्लिमेंटान डिस्कशन जावपाक जाय, जे विशय गोंयांक लागून इम्पॉर्टंट आसा त्या विशयांचेर थंय हायलायट जावन तेजेर कितें सोल्युशन काडपाचो प्रयत्न जावपाक जाय आनी हेकाच लागून आमी हो मॅनिफेस्टो डिझायन केला आनी हे पॉइंटर्स आमी डिझायन केला आनी तेजेर आमी जिखला उपरांत आमचें काम चालू करतले. तितून पयलो पॉइंट आसा तो म्हटल्यार आमचो प्रिजर्वेशन ऑफ म्हादय रिवर, जी आमची न्हंय आसा जी आमची जीवनदायिनी आसा म्हादय, तिका लागून जो इतलो बोवाळ जालो काँग्रेस आनी बीजेपी ह्या दोनाय पार्ट्यांनी काडून आमची म्हादय कर्नाटकाक दिली, तिचो सौदा केलो फक्त आपल्या मतांक लागून आनी फक्त आपल्या राजकारणाक लागून. कित्याक गोंयची 2 सिटां आनी तेंची 27 कितें सीट्स आसा, सो तेका लागून तेंकां बेनिफीट जावपाक लागून तेंच्यांनी आमची न्हंय काडली आनी कर्नाटकाक दिली. आयज कर्नाटका काँग्रेस पार्टी आसा आनी गोंयान बीजेपी आनी सेंटराक बीजेपी आसा. सो ही जी डबल इंजीन म्हणटा, आतां डबल इंजीन म्हटल्यार सेंटराचे आनी गोंयचे जर डबल इंजीन आसा जाल्यार सेंटराचे आनी कर्नाटकाचे डबल इंजीन उरता काँग्रेसचे. कित्याक आमची म्हादय कोणूच आमकां दिवपाची गजाल करिना. काँग्रेस हेच्या पयलीं बोवाळ मारताली की म्हादय आमी दिवचे ना, हे दिवचे ना, ते दिवचे ना म्हणून कसले दुसरे ऑर्गनायझेशन फ्लोट करून त्याच्या थ्रू आंदोलन चालू केलें. पूण जशी कर्नाटकान काँग्रेस येयले तशें तें आंदोलन तेंच्यांनी बंद केलें. सो ह्या म्हादयक लागून आमच्या आवयक लागून पार्लिमेंटान वचून झगडा, पार्लिमेंटान वचून आवाज काडप, हो विशय मांडप आनी पूर्ण जगाक आनी पूर्ण देशाक दाखोवप की आमची जी म्हादय आसा ती कितली आमकां गोंयकारांक इम्पॉर्टंट आसा आनी ह्या म्हादयचेर गोंय कितले आयज डिपेंडंट आसा. आनी जरी म्हादय गेली जाल्यार गोंयचे लोकांचे, गोंयच्या सृश्टीचे, आमच्या एनवायरमेंटाचे कितें हाल जातले हें आमकां वचोन थंय मांडपाक जाय आनी आमच्या म्हादयक लागून आमकां उलोवपाक जाय. दुसरो जो इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा तो सेफ गार्डींग ऑफ आयडेंटिटी एंड लँड. गोंयचे आमचो जो जमीन आसा, आमचो जो जागो आसा, आयज जी ल्हानशी स्टेट 3700 स्क्वेअर मिटराची ही जी ल्हान स्टेट आसा पळय, राज्य आसा, ह्या राज्यान आयज जमनीची कमी ना जाल्यार शॉर्टेज ऑफ लँड ही प्रत्येक गोंयकाराक भासता सध्या. गोंयकाराक आयज रावतलो जाल्यार एक प्लॉट घेवपाक ताकद ना, नाजाल्यार प्लॉट उरलेलो ना. कित्याक आयज दिल्लीच्यान, बॉम्बेच्यान आनी खंयच्यान येवन लोक हांगा व्हडली व्हडली मेगा कन्स्ट्रक्शनां करतात. फर्स्ट हावस, सेकंड हावस, हॉलिडे होम, थर्ड होम ही सगळ्या तरेची घरां बांदतात. गांवांनी आयज ते बंगले, पोर्तुगीज हाऊजीस विकते घेतात, शेतां दोंगर विकते घेतात आनी आमची जी लँड आसा, आमचो जो जमीन आसा पळय ती आयज खंय ना खंय तरी आमच्या हातींतल्यान वयता. बीजेपी सरकारान जे विकसीत भारत आनी विकसीत गोंय 2047 हे जे स्लोगन केला, आमी इतलेच म्हणटा की विकसीत गोंय 2047 ह्या दिसा खंयचोच गोंयकार विकसीत उरपाचो ना. 2047 2047 सालान खंयच्याच गोंयकारा कडेन 1 स्क्वेअर मिटर सुद्धा जागो उरपाचो ना. खंयच्याच गोंयकाराक 1 स्क्वेअर मिटर जागो घेवपाक तो अफोर्ड करपाक शकना. कित्याक आयजूच दिल्लीकारांचो इतलो गोंयान आयज तेंचो बिझनस चल्ला, लँड डिलिंग चल्ला की गोंयकार हेल्पलेस जाल्ल्या. वाड्याचेर आयज ल्हान जे पीसफूल आमचे वाडे आसले थंय दिल्लीकारांनी घरां घेतला, थंय विलाज बांदला, थंयसर लक्झरी होम्स बांदला, थंय पार्ट्यो चलता, ड्रग्स चलता, बोवाळ चलता, दादागिरी चलता आनी आमचे गांव आमच्या हातींतल्यान वयता. आतां 20-25 वर्सां जाली हो श्रीपाद नायक निवडून येता, जावं मागीर तो सार्दीन निवडून येता इतली वर्सां काँग्रेस. पूण आयज कोणेच गोंयकाराच्या ह्या विशयाचेर कोणेच उलोवंक ना. गोंयकार आयज कसो हेल्पलेस, होमलेस, लँडलेस जाला हेचेर कोणीच आवाज काडूंक ना. सो तो आवाज पार्लिमेंटान वचून काडपाचो आमचो उद्दिश्ट आसतलो. बाकीचे जे रिजनल पार्टीज आसा जे आपल्या स्टेटीक लागून झगडटा तेंचो हेल्प घेवन आनी जर खंयचो सरकार जर जालो, नॉन एनडीए सरकार जर जालो, नॉन एनडीए
खंयचे एलायन्स आहा ते मागीर इंडिया एलायन्साचो जातलो नाल्यार खंयचो फ्रंट जातलो त्या फ्रंटा वांगडा रावन आमच्या रायटाक लागून झगडपाक लागून आमी आमच्या आयडेंटिटीचेर आनी आमच्या लँडाचेर आमी उलयतले. मागीर थर्ड इम्पॉर्टंट आसा तो अपहोल्डिंग द लायव्हलीहूड ऑफ पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. आयज जर आमी गोंयांत पळोवपाक गेले जाल्यार गोंयकारांचे लायव्हलीहूड काबार जाले. ह्या बीजेपीच्या सरकारान गोंयचे दायज म्हणून एक स्कीम काडलेली भितर 70 ते 72 तरेचे 72 टायप्स आमचे जे ट्रेडिशनल बिझनेसीस आहा ते नोटिफाय केल्ले तांकां मदत करतले म्हणून सांगलेले. भितर रेंदेर आसले, पोदेर आसले, भितर डिफरंट तरेचे कार्पेंटर्स आसले, मागीर टॅक्सी ड्रायव्हर्स आसले, अशे खुबशे ट्रेडिशनल बिझनेस आहा पळय तितून आसले. पूण आयज तांकां जर आमी पळयत जाल्यार तांकां कसलोच सेफगार्ड ना. आयज कॉन्स्टिट्युशनान रायट दिला, कॉन्स्टिट्युशनान भारताच्या संविधानान लोकल लोकांचे लायव्हलीहूड राखपाक लागून रायट दिल्लो आसा. मोदी सुद्धा गव्हर्नमेंट म्हणटा, बीजेपी गव्हर्नमेंट म्हणटा की वोकल फॉर लोकल, जाल्यार आमी वोकल फॉर लोकल कित्याक जावचे न्हू. आयज वोकल फॉर लोकलाच्या नांवान तेंच्यांनी आयज आमचे जितले धंदे आसा, आमचे जितले बिझनेसीस आसा ते आयज मायग्रंटांनी कॅप्चर केल्ले आसा आनी हेका जिम्मेदार आमचोच सरकार आसा. कित्याक आमच्या ह्या सरकारांनी तो काँग्रेस जावं बीजेपी जावं तेंच्यांनी आमचे ट्रेडिशनल धंदे वयर काडपाक तेंच्यांनी हेल्प करूंक ना. आमचे ट्रेडिशनल धंदे करून जो प्रोडक्ट येता तो प्रोडक्ट तेंच्यांनी ब्रँडिंग करपाक हेल्प करूंक ना, केन्ना तो एक्सपोर्ट करपाक हेल्प करूंक ना. तेका लागून आमचे ट्रेडिशनल बिझनेस सगळे तेंच्यांनी काबार करून उडयले, मर्डर करून उडयलो तेंचो. सो हेका लागून आमी आमच्या पार्लिमेंटान वचून झगडटले आनी आमचे कितें लायव्हलीहूड आसा पळय ते गोंयकारांक परत दिवपाक आमी मदत करतले. सो द मोस्ट इम्पॉर्टंट रूट कॉज ऑफ एवरी सिंगल प्रॉब्लम इन गोंय दॅट इज एड्रेसिंग द इश्यू ऑफ अनकंट्रोल्ड मायग्रंट इन्फ्लक्स. आयज गोंयान आमच्या येदेशा ह्या माणकुले गोंयान आयज बरोन ट्रेनी भरून, बसी भरून, फ्लायटां भरून आयज लोक गोंयान येता आनी गोंयान येता तो परतो वचना. ते येतात, हांगा धंदो करतात, रस्त्याचेर बसतात, मागीर शॉप घालतात, मागीर दुकान घेतात, मागीर बंगलो घेतात, मागीर वोटिंग कार्डां, तेंची भुरगीं हांगा शिकतात, तांकां गव्हर्नमेंट जॉब आमचो सरकार दिता आनी आमच्या गोंयकारांक रस्त्यार उडयता. गोंयकारांक भिकारी एक मॉडर्न स्लेव कसो करून दवरता. आयज आमचे मायग्रंटांचो जो इन्फ्लक्स गोंयान जाला तो इतल्या लेवलाचेर जाल्लो आसा की तांकां एकोमोडेट करपाक आयज आमचो सरकार 39A, 17(2) असले कायदे करता. कोमदाद जागे लिगल करपाचे, कोमदाद जाग्याचेर जे मायग्रंटांनी घरां बांदल्या ती लिगल करपाक लागून ते कायदे करतात. आयज आमची शेतां जर पळयत जाल्यार शेतांनी सगळे मायग्रंट भरला. शेतां पुरोवन मायग्रंटांक तेंच्यांनी झोपडपट्टे रूम काडून दिल्ले आसा. मागीर जर दोंगर पळयत जाल्यार दोंगर पोखरलेले आसा तेंच्यांनी. जर तुम्ही पळयत जाल्यार गोंयचे प्रत्येक वाठारांत जे डिस्ट्रक्शन जाता ते मायग्रंट इन्फ्लक्स, मायग्रंटांचे जे पॉप्युलेशन येता पळय तेंकां एकोमोडेट करपाक जाल्ले आसा. आनी दीस इज द रूट कॉज ऑफ मॅक्झिमम प्रॉब्लम्स इन गोवा, मायग्रंट इन्फ्लक्स. आयज मायग्रंटांक लागून आमचो उदकाचो शेअर आयज तेंकां वयता, आमच्या जमनीचो शेअर तेंकां वयता, आमच्या नोकऱ्यांचो शेअर तेंकां वयता, आमच्या धंद्यांचो शेअर तेंकां वयता आनी तेंकां लागून आमचो एनवायरमेंट आयज दिसान दीस डॅमेज जायत आसा आनी आमचो सरकार तेंकां हेल्प करीत आसा. सो हो इम्पॉर्टंट विशय नॅशनल लेवलाचेर येवपाक जाय. कित्याक सगळ्यांक दिसता कितें गोंय स्वयंपूर्ण आसा, गोंयकार सगळे सुशागाद आसा, अशें परिस्थिती ना. ही परिस्थिती खंय ना खंय तरी हायलायट जावपाक जाय. प्रत्येक मनशाक इंडियेच्या, भारत देशाच्या नाल वर्ल्डान लोकांक कळपाक जाय की खरो गोंयकार, नीज गोंयकार जो आसा, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आहा, तो कशे त्रास काडटा, तो कसो आमच्याच गोंयान आयज होमलेस, लँडलेस आनी जॉबलेस जाल्लो आहा पळय हें सगळ्यांक कळपाक जाय. तेका लागून आमी हेचेरूय आवाज काडटले आनी हेचेरूय आमच्या गोंयांक लागून आमी सोल्युशन हाडटले. मागीर आनी एक इम्पॉर्टंट पॉयंट म्हणल्यार एन्शुरिंग द सेफ्टी एंड एम्पावरमेंट ऑफ वुमन. आयज जर पळयत जाल्यार गोंयकारांची आमची जी बायलां आसा तेंचेर जे अत्याचार जाता, आयज रेप जाता, मॉलेस्टेशन जाता, किडनॅपिंग जाता आनी हे स्वता सरकार एक्सेप्ट करता की वर्साक 100 रेप्स जातात, मागीर किडनॅपिंग जाता, 50-60 किडनॅपिंग जातात, मागीर कितलेशेच मॉलेस्टेशन केसीस जाता. हें सरकार आपल्या हेलेकीन दिता, आमदारांक रिप्लाय दिता असेंब्लीन. म्हणल्यार हेचो मिनींग की हो सरकार आमच्या गोंयच्या बायलांक सेफ्टी दिवपाक आयज टोटल फेल जाल्लो आसा. आयज आमच्या गोंयची एक भयण बिचाचेर कपडे नासतना मेळटा आनी तेचेर अजून मेरेन हो सरकार कसलोच तांकां न्याय हो दिना. आयज कितलेशेच गोंयच्या चेडवांचेर, आमच्या भयणींचेर रेप जाता. ते रेपिस्ट आयज जेलींतल्यान पळटा, तेंकां कसलेच तेंचेर जे पनिशमेंट जावपाक जाय ते पनिशमेंट मेळना. तेचेर कंट्रोल जो दिवपाक जाय तो कंट्रोल आयज मेळना. आयज गोंयांत CCTV म्हणटा ते ना. आयज खंयसरूय गेलो तुका CCTV लायता ते CCTV चलना. आनी असली परिस्थिती ह्या गोंयच्या सरकारान केल्ली आसा. म्हणजे प्रत्येक जाग्याचेर तूं वच, तूं इंडस्ट्रियल एस्टॅब्लिशमेंटान वच, तूं कंपनीन वच,
आयज जर पळयत जाल्यार आमच्या चेडवांक आयज ते भायले जे मॅनेजर आसा ते रूम पे आओगे क्या, मेरे घर पे आओगे क्या असले डायरेक्ट उतरां दितात आनी लोकांनी चेडवांनी कामां पासून सोडलेली आसा. आनी ही परिस्थिती सत्य परिस्थिती आयज गोंयांत चल्ल्या आनी हेजेर जर आमी आवाज काडिना जाल्यार आमी बायलांची उदरगत करतले ना, बायलांक एम्पॉवरमेंट करतले असले गजाल तरी ह्या सरकारान करपाचे ना. सो हेका लागून मोस्ट इम्पॉर्टंट गजाल आसा ती आमच्या बायलांची एम्पॉवरमेंटाची आनी तेंच्या सेफ्टीचो विशय आसा हो आमी असेंब्लीत पार्लिमेंटात मांडटले. आनी लास्ट आनी एक पॉयंट आसा तो म्हटल्यार आमचो जुडिशियस यूज ऑफ MP लाट फंड्स फॉर ट्रान्सफॉर्मेटिव्ह डेव्हलपमेंट. आयज आमच्या जे MPs आसा तांकां 5-5 करोडाचो वर्साक फंड मेळटा, प्लस आदर्श ग्राम करपाक तांकां गांव दितात, लायक इब्रामपूर गांव आसलो, केरी गांव आसलो, मागीर कोलाव विलेज आसले. हे विलेजींनी आयज ह्या खासदारांनी कसलीच डेव्हलपमेंट करूंक ना. आयज ते बॅकवर्डूच गांव दवरलेले आसा आनी हांकां जो 5-5 करोडाचो जो फंड मेळटा तो ज्या जाग्यार घालपाक जाय थंयसर तो युटिलायज जायना. आयज जर हांकां खरेंच पडलेले ह्या 5 करोडांनी जाल्यार ते आयज आमच्या भुरग्यांक लागून स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर्स घालपाचे, बायलांच्या सेफ्टीक लागून CCTV घालपाचे, बायलांक ट्रेनिंग दिवपाचे. जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा ते आयज तेंची उदरगत जावपाक जाय, तेंच्या घरान पयशे येवपाक जाय. सगळे जर जावपाक जाय जाल्यार तेंकां आयज मायक्रो युनिट्स घालून दिवपाचे, तेंकां बिझनस कसो करपाचो ट्रेनिंग दिवपाचे, तेंचे जे प्रोडक्ट्स आसा तेंचे ब्रँडिंग करपाचे, तेंचे मार्केटिंग करपाचे. पूण आयज जर पळयत हे आमचे दोनूय MP टोटल काँग्रेस जावं BJP विजनलेस जे MPs आसा हे टोटल फेल जाल्ले आसा. हेंच्यांनी गोंयच्या जो फंड येता गोंयांक लागून तेंकां जो फंड मेळटा तो फंड फालतू कामांक तेंच्यांनी युटिलायज केला आनी थोड्यांनी युटिलायजूय करूंक नासतलो. तेंच्यांनी कसले सर्टिफिकेटी दिला, कितें युटिलायजेशन दाखयला ते तेंकाच खबर आसतली. बट जेन्ना आरजीचो खासदार जेन्ना MP जेन्ना निवडून येतलो, जेन्ना तेका जो फंड मेळटलो तो ज्युडिशियस तेचो यूज आमी करतले आनी गोंय ट्रान्सफॉर्म करपाक नाजाल्यार गोंयची उदरगतीक लागून आनी इन रियल सेन्स उदरगत करपाक लागून आमी तेचो यूज करतले. हांव मागता रोबोटा कडेन की बाकीचे जे आमचे पॉयंट्स आसा ते तेणी तुमच्या फुड्यान दवरचे. जे परी मनोजान सांगला मोस्ट ऑफ द पॉइंट ताणें सांगले, बट तेजे भायर आहा ते आमचे जे बेस्ट पॉइंट्स आहा ते कोल हबाचे ऑपोजिशन टू द एस्टॅब्लिशमेंट ऑफ द कोल हब. ते कोल हबाचेर मोठो आवाज जावपाक आसलो. इतलो कोल हब हाडपाचे तेंच्यांनी आतां हे षडयंत्र तेंचें चल्लें आहा. मोर दॅन 12 मिलियन टन्स कोल हाडटलो आनी कोल हँडल करपाचें बरें कॅपेसिटी ना. सगळी वटेनच्यान ते कोल तो ट्रान्सपोर्ट करपाक तेंची तयारी चल्ली आहा. रोडवेज, वॉटरवेज आनी फेरीचे बारीक बारीक पॉयंट पासून आहा थिंग हाडून डंप करपाचें. आतां हेजो कोल हवेलो इफेक्ट कितें आमच्या फ्युचर जनरेशनाक आनी आमकां पासून इफेक्ट हायली इफेक्टीव तो कन्सरस तो. आतां आफ्रिकाच्या गांवांक बी कितें जाल्लें आहा ते पळय, आमी मायग्रेट जावन वयतले कोल येत जाल्यार दुयेंस जावन मरतले. सो हेजेर आमी निशेध मागतले ठामपणी रावन हे गोंयची लोकां पासून. आयज ह्या दोनूय MPनी तर मारूंक ना, बट आमी पार्लमेंटाक हो आमी निशेध आमी मागतले गोंयच्या लोकां पासून, कित्याक हो हायली इफेक्टीव आनी कॅन्सरस. आनी तेचे उपरांत दुसरो म्हणल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंट जॉब फॉर गोवन्स. हे सेंट्रल गव्हर्मेंट जॉब फॉर गोवन्स हे मेळटा गाय आहलो ते पासून तांकां काडून उडयल्या. हे आमच्या गोंयांत ही एग्जाम्पलां पळोवपाक मेळटात. जेन्ना आमी पोस्टांतले फालीं कांय म्हयन्या फाटीं म्हळ्यार जाता मोर दॅन 1 इयर पोस्टां काम करतले आमचे गोंयकार तांकां पासून काडून उडयले आनी बलद्यांकूच आमच्या स्टेटीच्या भायल्यान काडून भरले. सरकार खंय कितें करून पावलो तो पळय. आनी हे आमकां हेजो इफेक्ट कितें हे आतां तांकां कांयच म्हायती आसना आमच्या गांवची, आमच्या लोकांची. आमचे गोंयकार जेन्ना पोस्टमॅन आसताले ते सारके आमच्या घरांत ते पोस्ट आपल्या लेटर आहा ती हाडून दिताले. आतांच्या पोस्टमॅनाची आमकां भिरांत लागल्या, कित्याक ते येतात आमकां लेटरां सारकी मेळना ती खबर दुसरी. ते सर्वे काडून वयतात आनी ते आपल्याले दुसऱ्या मनशाक सांगतात ते प्रमाणे तेंचो दुसरो प्लॅनिंग चलता. हे बेकॉयटी जाता तेच्या कारणाक लागून, कित्याक तेंचें मन दुसरे जाग्यार आसता. सो तेका लागून हे जे सेंट्रलाचे जॉब आहा ते आमकां मेळपाक जाय. बँकां गेल्यार तीच परिस्थिती जाली आहा, वचोन हिंदी उलोवपाक पडटा. आमच्या जाणट्यांक कितलो कास्तीक तांकां थोड्यांक शिकप ना. ते बारीकशे ते स्किमी कितें येता, बारीकशे पयशे वा आपले पर्सनल पयशे काडून वयता जाल्यार पळोवया तांकां कांय शेणाक पडटात. असलो आमकां कास्तीक करतात. शिपयार्डां गेल्यार तीच परिस्थिती, रेल्वेन गेल्यार तीच परिस्थिती. आमकां गोंयकारांक जॉबूच ना जाल्यार MPचो आवाज येयच ना आनी हो सरकार आमकां जाय कित्याक.
असल्या सरकाराक घेवन आमी कांयच करूं शकना. हो सरकार फकत ना गोंयचे जॉब्स आनी हे कारणाक लागून हे गोंय तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट इतली वाडल्या सारकी पयली पावंड्यार आसले म्हळ्यार जाता, दुसरी पावंड्यार दाखयता, पूण एक्चुअली ती फर्स्ट टॉप नॉच करता हे कामाक. मुखार गेलो जाल्यार आमची advocating for the constitution right of the scheduled tribes व ST म्हणून तांकां फकत ना उजार केल्यात. व STचो लोक जो पळय हा ST कम्युनिटी 2003 हांकां हो दर्जो मेळ्ळलो हिंगा टू गोंयांत हे पॉप्युलेशन अमकें आहा म्हणून आनी रिजर्वेशन जावपाक जाय म्हणून हे सगळे आहल्यो. हितूंक फकत ना ST लोक आहा तो तांकां वोटिंगाक लागून जाय हे सरळ कळोन येता. वोटिंग मारपाक जाय म्हणून ST लोक जाय तांकां आनी कसले कामाक वोटिंग आनी कसले कामाक हो ST लोक तांकां नाका. STचे स्कीम बॅनरांचेर तुमी वयत थिंग मारतात ST म्हणून दाखयतात, पूण हे खरें एक्झिक्यूट जाता तूं हे STचे स्कीम आहात ते एक्झिक्यूट जातात, एक्झिक्यूट जायनात. सो हे एक्झिक्युशन करपाचें आमी काम करतले. हे एक्झिक्यूट करपाक जाय. बेश्टी स्कीम काडली आनी ती धोबे मारून दवरली ओ ना त्या जाग्यार तेजो STचो फंड युटिलायज जातलो हे आमी करून दिवपाना. STचो फंड ST हितून बरे तरेन यूज जावपाक जाय. STचे स्किमी STच्या लोकां मदें पावपाक जाय. हे आमी करतले. आयज मेरेन करूं ना. फकत ना STचो इम्पॅक्ट लायला आपूण ST लिडर आनी हे तेंच करून उरल्यात. ST कामां पासून कोणें कांयच करूं ना. नाजाल्यार आयज ST कामां बरें वावुरताले जाल्यार आयज ती रिजर्वेशन आसलोली ती आयज रिजर्व रावपाची सिटां एसेंब्ली लागून जावोट्टाय. पंचायती रिजर्व जाताय जाल्यार एसेंब्ली कित्याक जायनाय. दुसरी स्टेटी तो रिजर्व जाता ST सिटां जाल्यार गोंयांक कित्याक जायनाय. गोंयांक डिफरंट लोक इंडिया भायर पडटा. मागीर मुखार गेले जाल्यार डुअल सिटीजनशीप जी पळय आहा आमी पर्सुएसिव करतले. जे आयज लोक गोंय सोडून भायर कित्याक वयता कारण आहा बेश्टो उरपाक कोणाकूच ना. हिंग काम ना म्हणून लोक भायर वचूंक पडलो. हो येतो लेंथी प्रोसेस करून हो पासपोर्टीचो लेंथी प्रोसेस करून लोक भायर गेलो. कित्याक ऑपॉर्च्युनिटी ना. कित्याक तुमी सगळे जॉब काडून भायल्यांक दितात. तेका लागून तुमी पयली पावंड्यार पावपाक जाल्यार गोंय पयली पावंड्यार उडोवपाक गेला सारकें अनएम्प्लॉयमेंटाक. आनी हितून तेगेरूय तुमी दबाव घालतात. तेंचे रेजिस्ट्रेशन केलां तेंचेय ते सगळे रायट्स काडून उरतात. हे भाशेन तर सरकारान केले आमचे एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टी आहाय ते सारके डेंजराक आहात. आमी परदेशी जातले. आमच्या गोंयांत आमचे माय गोंयचेर रावन आमी भायले जातले आनी भायले आहा ते गोंयकार जातले. कित्याक सरकाराक हेच जाय. दोनूय सरकाराक हेच जाय. BJPचो काँग्रेसचो हेच जाय तांकां. तांकां इन्फ्लक्स करीत रावपाक जाय तांकां. आनी हेच इन्फ्लक्स करून हे मायग्रंट आहाय ते आमच्या माथ्यार बसतले एक दीस. सो हे आमी हो मॅनिफेस्टो जो पळय काडला आमी थांबपणी गोंयकारां बाजून रावतलो आनी आवाज हो गोंयकाराचो पावपाक जातलो. ते खंयच्या MPन जो पळय पावोना तो आयज आम पावयतले पार्लमेंटान. आनी आमी आशा दवरतात हो गोंयकार आमकां एक संदी दितलो म्हणून हे तुमचो आवाज पार्लमेंटाक पावपाक हें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. Any question? डबल ट्रॅकिंगाचो विशय सोंपला तो डबल ट्रॅकिंग तो चालू आसा तेंचो कोलोबाचे भितर जातले. कोलोबान तिनूय येता भितर लिनियर प्रोजेक्ट भितर हायवे एक्सपेन्शन येता मागीर तनमाराचो आहा आनी मागीर डबल ट्रॅकिंग. सो कोल हब इन्क्लुड्स ऑल दीस. आतां आमचो सरकार कितें करता की तिनूय प्रोजेक्ट डिफरंट म्हणून आमकां एक पेस्ट्री कशें दाखयता बट दॅट इज वन केक. एकूच ही केक आयज रेल्वे डबल ट्रॅकिंग जावं हायवे एक्सपान्शन जावं नॅशनलायझेशन ऑफ रिवर्स जावं नाल्यार कोल जेटी टुरिझम जेटीच्या नांवार कोल जेटी जे बांदलेले ते जावं सगळें एकूच कोल हबानूच येता. आनी ऑलरेडी भारतमाला ना सागरमाला जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जे डॉक्युमेंट्स आहा पळय तितून ऑलरेडी क्लियर कट मेन्शन केल्ले आसा. सो हे सगळ्याचेर आमी उलयतले आनी फायट करतले. मनोज तुवें म्हणलें की समज नॉन इंडिया गव्हर्मेंटान जाल्यार आमी तेंच्या वांगडा रावतले म्हणून. पण आतां जे इंडिया अलायन्स करता तेंच्या वांगडा तुमी कित्याक रावपाक सोदना? ना इंडिया अलायन्स वॉटेवर तेच सांगलें. इंडिया अलायन्स नाजाल्यार जो नॉन NDA जो घटक येतलो जो ब्लॉक येतलो जो फ्रंट येतलो सो ते फ्रंटा वांगडा आमी रावतले. आमी पयलींच सांगलेलें आसा की आमी हे BJP आनी जो NDA फ्रंट आसा BJP लीड सो त्या फ्रंटा वांगडा आमी कशेंच वचपाचें ना हें आमचें क्लियर आसा.
ना पण तुम्ही फुडें इंडिया फुडें वचना इंडिया ना इंडिया म्हणजे कशें आतां कोण येतलो आतां इंडिया आतां पळयत जाल्यार इंडिया जर पळयत जाल्यार तुमी पळयता की प्रत्येक जाण आपापल्या वाटेर वयता. सो आतां सेकंड फ्रंट कसलो येतलो तो इंडिया अलायन्स आसतलो काय आनी कोण आसतलो तो पळोवपाक जाय. सो खंयच्या येतलो तेच्या वांगडा आमकां रावचें पडटलें आनी तेंच्या वांगडा आमी रावतले. तुम्ही ऑपोजिशनान रावता तेजे ऑपोजिशनान कोणी आतां त्यांच्या जर इंडिया अलायन्साचो जर सरकार जाता जाल्यार आमी सरकारान आसतले. ते जर ऑपोजिशन आसतले ऑपोजिशन आसतले. हेचो मिनींग न्हू की आमी येयले निवडून म्हणून फाल्यां सरकार कोण आसा तेच्या वांगडा वयतले म्हणून. जो नॉन एनडीए जो ब्लॉक सरकारान आसतलो ना ऑपोजिशन आसतलो त्यांच्या वांगडा आमी आसतले. पोस्ट म्हणलें पूण फाटीं जेन्ना स्टार्टींग इंडियन असेल तेंच्यांनी म्हणलें की सगळे वांगडा रावचो तेन्ना तुमी म्हणलें तेंच्या वांगडा रावपा न्हू पयलीं इलेक्शना पयलीं. ना ना आमी सांगलेलें जेन्ना म्हाजी एक इंटरव्यू पासून जाल्ली तेन्ना आमी क्लियर कट सांगलेलें की आमी नॉन एनडीए जो घटक तेन्ना इंडिया अलायन्स आसलो. आतां जर पळयत जाल्यार इंडिया अलायन्स हेवटेन तेवटेन तो हारलेलो आसा. बट खंयचोय घटक जावं तो मागीर इंडिया अलायन्स जर मागीर युनायट जावन पोस्ट इलेक्शन आतां जर तेंचे इंडिया अलायन्स म्हणून आसा सद्या अजून मेरेन काय डिजॉल्व जावंक ना. तो सध्या तरी इंडिया अलायन्स आसा. जर ते डिजॉल्व जाल्यार दुसरो खंयचो फ्रंट जाता जाल्यार त्या फ्रंटा वांगडा आमकां रावचें पडटलें आनी आमी रावतले. आता सध्या इंडिया अलायन्साच्यो गोंयांत कितें चल्ला तें सामकें काँग्रेस आनी आपा भितर तो सध्या कॅन्डिडेटाक लागून हें जाता. ना पळय कशें आमी तेन्नाय सांगलेलें की हें जें आसा तें धड आमकां दिसना. म्हणजे ते गोंयांत तरी तेंचें कितें चलपाचें ना आनी आमी हें जाणा आसलें. तेका लागून आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स भितर जॉयन जावंक ना. आमचो कॅन्डिडेट आमी डिक्लेअर केला. आमचो प्रचार आमची कॅम्पेन आमी चालू केली आनी आमची जी वेगळी वाट आसा ती वेगळी वाट आमी धरल्या. कित्याक असल्या झगड्यांनी आमकां टायम वेस्ट करपाचो ना आनी असले डिस्कशन इलेक्शन तेंकले तरी जर डिस्कशनाच जर करीत रावले जाल्यार बीजेपीक शेणोवपाचें स्वप्नच उरतालें. सो आमकां ती स्वप्नां पळोवपाचें आनी आमकां ती रियलिटी करपाक जाय. दॅट इज वाय आमचो मार्ग दुसरो आसा आनी तेंचो मार्ग दुसरो आसा. आनी मनोज बाब जेन्ना लोकसभा इलेक्शन जिखपाचें तुमचो येता चडशा कॉन्स्टिट्युन्सीनी तुमी एक्टीव ना. म्हणल्यार आतां स्वातंत्र्य सांगतकूच तुमी जशे एक्टीव आसात तशे पणजे तालिगांव ह्या मतदारसंघांनी तुमच्या आतां कशें आसता एक्टीव म्हणजे दोन गजाली आसता. एक म्हटल्यार तूं नॉन स्टॉप इश्यूज घेता जे तुमकां दिसता त्या तशें एक्टिवनस एक आसता. आनी दुसरें जें आसता तें भितरल्यान तूं तुजी मोर्चे बांदणी तुजें ऑर्गनायझेशन बिल्डींग करता तुजें बूथ मॅपींग करता तशें आसता. सो प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी ते एक्टिवनस दाखयना. ज्या जाग्याचेर दाखोवपाक जाय ज्या जाग्याचेर भुरग्यांची स्ट्रेंथ आसा थंयसर आमकां ते दाखोवपाक मेळटा. ज्या जाग्याचेर आमची भायर येवन उलोवपी भुरगे ना जाल्यार जे क्रांतिकारी भुरगे जे कमी आसा जाल्यार आमी त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमच्या भुरग्यां कडेन तितली आमी रिस्क घेयना. लायक पणजे आनी तालिगांव हांगा आमच्या कडेन भुरगे कमी आसा भायर येवन काम करपाक. कित्याक हांगा जें दबाव तंत्राचें राजकारण चलता म्हणजे तूं भायर सरलो की तुका धमक्यो दिवप तुज्या घरा येवन बसप हें करप तें करप हें खुबशे गजाली हांगा जाता. तेका लागून त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचें जें काम चलता तें हाऊस मिटिंग्स प्रायवेट मिटिंग्स भितरल्यान जी मोर्चे बांदणी करपाक जाय इन्फ्लुएन्शियल मनशांक मेळपाक जाय आनी आमचें वोट शेअर वाडोवपाक जाय. वोट आमचो जो वोट शेअर जाय लायक जो वोट शेअर काँग्रेसीन घेतलोलो जो काँग्रेसीन घेवन तो बीजेपीक दिलो. सो ते वोट शेअर परत आमच्या कडेन हाडपाक लागून आमी सद्या काम करीत आहात. मनोज म्हाका एक सांगता गोंयांत कितलेशे मायग्रंट आहा तेंकाय अपील करता ल्हानशी मतां. अपील म्हणल्यार आमी सांगलेलें आहा की पळय कशें आहा लास्ट आतां तुमकां आमकां कितलेशे थोडे जे ऑफिसर्स आसा गोंयांत जे जेन्युइनली लिगली गोंयांत रावतात थोडे ऑफिसर आमकां कॉल करतात आमचें काम एप्रिशिएट करता. कित्याक ज्या गोंयांत आयज ते ऑफिसर रावता ते गोंयांत आयज तेंची फॅमिली रावता फाल्यां तेंची भुरगीं रावता तेंची चेडवां रावता तेंची बायलो रावता. सो तेंची सेफ्टी तितलीच इम्पॉर्टंट आसा आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही गोंय एक बेटर गोंय करपाक आमी वावरता. सो जेंकां कोणाक दिसता की रेव्होल्युशनरी गोवन्साक मत मारपाक जाय रेव्होल्युशनरी गोवन्स काम बरें करता ते लोक आमकां मत 100% लास्ट टायमूय तेंच्यांनी मारलां ह्याय फुडें आमकां ते मारतले. बट जे कोण गोंय एक्सप्लॉयट करपाक येयला गोंयचे आमचे लायव्हलीहूड काबार करपाक येयला नाजाल्यार गोंयची संस्कृती गोंयचो कल्चर आयडेंटिटी काबार करपाक येयला पळय तेंकां जर आमी अपील करपाचेंच ना आनी म्हाका दिसना ते आमकां वोटूय करतले. तुमी हांगा वयतले कॅम्पेनीन शिवाजीनगर आमी ते लास्ट टायम वचोंक ना ह्याय फुडें वचपाचें ना ते आनी तेका लागून आमची जी पॅम्पलेट्स आमी प्रिंट करता ती फक्त गोंयकारांच्या घरान वाडपाकूच करता भायल्यांच्या घरान वाडपाक करिना. जर कोणाक दिसता की आमी तुमच्या घरान येवपाक जाय आनी पॅम्पलेट जर डिस्ट्रिब्यूट करपाक जाय जाल्यार वी आर रियली सॉरी आमी ते करपाचें ना. कित्याक आमचें पूर्ण हें आसा आमचो बेज आसा फावंडेशन आहा दॅट इज पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन दॅट इज जो गोंयकार 28 डिसेंबर 1961 पयलीं तेजो आजो आजी आवय बापूय रावल्ल्यान तो गोंयकार आनी तेजी जी फॅमिली आसा पळय तेंगेरूच वचोन आमचें प्रमोशन आहा तें चलतलें.